Private bus operators have urged the Goa government to release the pending fuel subsidy, which is amounting to almost 18 crores rupees, which has been delayed for 2 years. They refuse to join the new Mahaji bus scheme until payments are made, criticizing the lack of consultation during its formulation. Release the subsidies, let us discuss about joining Mahaji bus later seems to be their cry. डिस्कशन विरोध असो ना सरकाराचेर आमचे इतलेच आहा ज्यो गाडयो बंद आसा ज्यो गाडयो आमी चलोवंक शकना आनी आमचे ते पयशे हक्काचे जे देणे आहा ते जर पयलीं आमकां सरकार दिता आमची मागण्यो केल्ल्यो आसा आमी मागलेले आसा सरकारा कडेन आतां ते दिता म्हणून केन्ना दिता ते पळोवया ते जर दिले आमचे जाल्यार गाडयोय आमच्यो रस्त्यार येतल्यो आमी गाडयो रिपेर करून हाडूंक शकता थोड्याचे इन्स्टॉलमेंट आहा बँकीचे ते बँकीनूय थोड्याच्यो गाडयो व्हरून ओडून दवरलेले आहा ते पयशे भरून आमी त्यो गाडयोय हाडूंक शकता चलोवंक पडट्यो तेन्ना हे जर पयशे आमचे येत खूब हेल्प जातलो आमकां म्हणजे गाडी हाडपाक आनी हे स्किमीक जॉयन जावपाकूय मागीर तेजेर डिस्कशन जातले ही एक वेगळी गोश्ट आहा पूण हे जर मेळत हो आमचो इम्पॉर्टंट पॉयंट हे पयशे हातीन मेळ्ळ्या उपरांत आमी तेजेर बोलणी करूंक शकता. कितले देणे आता ते जवळ जवळ 18 कोटी सुमार जातले. 18 कोटी आणि सबसिडीचे आहेत न्हू? हय. केन्नासून पेंडींग आसा म्हणलं तुमी? हे आतां आमचे कोवीड जाला तेज्या उपरांत ते सगळे पेंडींगूच आहा 2 वर्सांचे. आणि हातून लोन म्हटल्यार कशें लोन आतां सगळ्यांनी आतां लोन काडला आसतना सगळे चडश्यो गाडयो लोनाचेर आहा. हे बी आतां म्हाजी हांवें सबसिडी घेतलेली बस रिप्लेसमेंट हांवें घेतलेली स्वता 8 वर्सां जाली तेन्ना आमकां ते 4 लाख मेळटाले ते 4 लाख अजून म्हाका मेळोंक ना. 1460 बसी आहल्यो ती कोविडाच्यान जेन्ना सरकारान कोणाची विचारपूस करूंक ना आनी इलेक्ट्रीक बसी ज्यो आहा ह्यो वाडत आसा आनी दिसान दीस आमचे जे ड्रायव्हर आहा ते कदंबा कडेन वचाता ताका लागून एक करून आतां अश्यो बसी बंद पडपाक लागलेल्यो आहा. आतां लेटस्ट पळय जे आमचे कडेन इन्फॉर्मेशन आहा 15 दिसाचे पयलींचे तितून 1073 बसी प्रायवेट ऑन रोड आसा 376 बसी कोणाच्यो बना किंवा थोड्यांनी विकल्यो थोड्यांनी स्क्रॅप केल्यो आनी अशा परिस्थितीन आहा. म्हणून ताका लागून कितें आहा प्रमोद सावंत सरकाराचेर हो सारको एक बॅड रिमार्क कहो कितें की त्याच्या सरकाराच्या कार्यकाळान ह्यो गोश्टी घडल्या. आतां 2017तल्यान जेन्ना तो चीफ मिनिस्टर म्हणून जेन्ना येयला मनोहर पर्रीकराच्या हेच्या उपरांत पुणून आयज पर्यंत पब्लीक ट्रान्सपोर्ट म्हणटा पळय तो खंयच सिरियसली न घेता. 376 बसी जेन्ना बंद पडटा कितें आनी सरकार तेचेर कांयच उपाय काडिना एक सादी विचारपूस करिना तेचेर कांय चर्चाच जायना हे खंय तरी सरकाराची इनएफिशियन्सी तितूंतल्यान दिसून येता. हांवें पयशे भरून हाडलेली गाडी आनी आतां फुडें जर आमी 10 लाख पयले भरा आनी गाडी हाडा म्हटलें तुमी जाल्यार कशें जातलें. आतां तुका म्हाजे तेन्नाचेच 5 लाख म्हळ्यार आयज विथ इंट्रस्ट 10-12 लाख जातले. तेच जर म्हाका सरकारा कडसून मेळोंक ना जाल्यार हेजी आस आमी कशी धरपाची हे 10 लाख दिवन बस हाडपाची. बट ताका कितें तरी क्रायटेरिया आसूंक जाय ती सरकारान सांगूंक जाय 10 लाख तुमकां कशें दितले कसल्या स्वरुपान दितले काय सरकार दितले 10 लाख कंपनीक आनी आमकां बस दितले घेवन आनी ती चलया हे कांयच बोलणी जावंक ना. पळय विरोध कित्याक जाता की सरकारान हेच्या पयलीं म्हणजे कोर्टाच्या आदेशाचेर ज्यो पळय 2 स्किमी केल्ल्यो फ्युअल सबसिडी 2014 आनी इन्शुरन्स सबसिडी 2014 ह्यो दोनूय स्किमीचे जे पळय बॅलन्स देणे आहा 2017तल्यान इन्शुरन्स सबसिडीचे देणे दिवंक ना आनी 2014 जून 18तल्यान फ्युअल सबसिडीचे देणे दिवंक ना. म्हणून ताका लागून कितें आहा बस ऑपरेटरांचो सरकाराचेर विश्वास ना आनी ताका लागून सगळ्यांचें म्हणणें कितें की पयलींचे जे देणे कमीत कमी कोविडा पर्यंत तरी दिवचे जून 18 ते मार्च 20 पर्यंत तरी दिवचे मागीर पोस्ट कोवीड सोडून घाल म्हणटकूच ते तरी पयलीं सरकारान दिवचे मागीर जी स्कीम आहा पळय तेचो विचार करुया आमी. आतां पळय सरकारान तितून खूब आश्वासनाचे गाजर दाखयला तितून 3 रुपया पर किलोमिटर सबसिडी 10 लाख नवी बस घेवपाक मागीर परत 30,000 इन्शुरन्स सबसिडी. आतां सादें हे लॉजीक जर पळयलें जाल्यार ज्या सरकारा कडेन
जे 20,000 इन्शुरन्साचे 2017 ते आतां पर्यंत दिवंक जायना. हांव हे हक्काचें म्हणटा, आमच्या हक्काचें. कित्याक लागून हक्काचें म्हणटा की जो पर्यंत कदंबाचे पास आहा पळय तो पर्यंत आमकां फ्युअल सबसिडी आनी इन्शुरन्स सबसिडी मेळपाक जाय आसली. तरी आमी खंय तरी एक भुमिका घेतली, असो चड ओडून धरपाचें ना. मार्च 20 पर्यंत तरी घेवन कितें आमचो एक आदार कितें आमकां मेळटा तो पुरो म्हूण. तरी आसतना सरकारान चाल ढकल केली. Like, subscribe and get notified.